आसतले आणि फक्त बिझनेसमॅनाची बॉल्सां भरप आणि राजकारण्याची बॉल्सां भरप हेच विशय आसतले। आयकात माझ्या गोंयकारांनो, म्हादय तुमची व्हरणारे हे लोक हांकां वळखा। तो श्रीपाद भाऊ, तो बीजेपीचो कोण तर तो नरेंद्र मोदी आणि प्रमोद सावंत हाका जबाबदार आसा। आणि सगळ्यांनी म्हाका दिसता हांकां विचारपाची गरज आहे। एकमेव इशू म्हाका फक्त इशू जो दिसता तो म्हादय म्हादय आणि म्हादय। कारण जल है तो जीवन है। जर उदक ना जाल्यार जीवन सोंपतलें, गोवा सोंपतलें, गोंयकारपण बिरपण कांयच उरचें ना। मागता सगळ्यां कडेन हे सगळे विशय जे आसा पळय, बेरोजगारी म्हणा, म्हारगाय म्हणा आणि म्हादय म्हणा पळय, हे विशय सगळे एकमेव पार्टीन निर्माण केले, ते म्हणजे भारतीय जनता पार्टी। नेक्स्ट टायम तुम्ही वोट सुद्धा करता आसतना विचारपूर्वक करा। भुरग्यांना तुमकां आतां मेडिकल करून आसतना जॉब मेळ्ळे आसतले, आमी तुमच्या विरुद्ध ना, पण जे नॉन गोवन्सांक जॉब अशेंच करून फाटल्या फावटी दिल्ले, जेन्ना प्रमोद सावंत नवीन मुख्यमंत्री जाल्लो तेन्नाय बीन महाराष्ट्रांतल्या काही लोकांक जॉब दिल्ले आसा। आनी ते जर तुमी जर RTI घालून जर मागीत लिस्ट न्हय जाल्यार खूब कितें उघड जातलें। आनी पत्रकारांनी वचून विचारपाची गरज आसा की बाबा गोंयान आमचे भुरगे कोण जॉब घे सारके उरूंक ना काय म्हणून। म्हाजें मत अशें ना, कोण म्हाका सगळें इंडिया एकूच, पण शेवटी गोवा हो इल्लोसो प्रदेश आणि आमच्या भुरग्यांचे आमी चिंतना जाल्यार भायलो येवन चिंतचो ना। म्हाका दिसता गोंयकारांनो जागे जायात आणि ह्या सरकाराक कितें तें दाखोवपाची आज गरज आसा। धन्यवाद। थँक्यू। प्रश्न आसला अनेक विचारपाची आशिल्ली, जे सिलेक्शन स्टाफ सिलेक्शन कमिटी म्हणून ताणें ती फॉर्म केली, ताजें कितें जालें? ताच्या अंडर हे सगळे ताणें स्टाफ घेवपाचो आशिल्लो, म्हणजे जॉब रिक्रुटमेंट करपाचो आशिल्लो, ताचें कितें जालें? पण अश्यो घटना घडटात आणि लोक मात्र एका संभ्रमान आसात। जे विषय वेगवेगळ्या पद्धतीन डायवर्ट केले वता, जसे इलेक्ट्रल बॉन्ड, हाजेर डायवर्जन आता वेगळ्या पद्धतीन राजकीय दृष्ट्या केले वता। अश्यो असंख्य विषय आसात, करप्शनाचे विषय आसात, ते वेळोवेळी आमी तुमच्या समोर हाडिल्ले आसात। बट एज फार एज दीस लायन हेल्पर इशू इज कन्सर्न ऑफ पॉवर डिपार्टमेंट, वी आर गोइंग टू चॅलेंज दिस एंटायर प्रोसेस फॉर शुअर। नमस्कार, तनुज अडवलपालकर। आज जेन्ना हे आता ऊन हे आता म्हणजे गरमेचे दिवस सुरू जाता आणि पावसान तितली आमकां त्रास जावचे ना, कारण उदक मोठ्या संख्येन आमकां मेळटा कारण पावस पडटा म्हणून। पूण गरमेन जी उदक साठोवन दवरलेलें आसा, त्या उदकाचो विशय आणि जे लोक उदकाचेर निर्भर आसा, ते म्हणजे झाडां पेडां जनावर आणि मनुष्य म्हणटा ते आसाच, पण खऱ्या अर्थान कोणाक त्रास जाता न्हू जाल्यार ती जंगलान रावता ती जनावरां आणि पक्षी। कारण तांचो एकमेव फूड सोर्स आणि उदक आणि उदकाच्या सराउंडिंग जे भाग आसात थंयसरूच तांगेलें जेवण मेळप आसता। आज मनुष्य गोंयान तरी तळमळटा आणि म्हाका दिसता मोठ्या प्रमाणात उदक कमी जाल्लें आसा। जितल्यो टांक्यो आनी रिजर्व आसा आनी डॅम आसा, मुद्दम पत्रकारांक सांगता वचा आणि मुद्दम तुम्ही वचून थंयसरले फोटो काढून हाडात, तुमकां स्वता कळटलें उदकाची पातळी कितली सकयल देंवल्या ती। आणि अजून हे तुगेले म्हणजे गरमेचे दिवस तितले अजून सुरू जावना, जाल्या खरें एक जेम तेम 5-6 दीस जाल्या, पण तितलें ऊन पडूंक ना की बाबा उदक काबार जाय सारकें। हो फेलियर कोणाचो? तर भारतीय जनता पार्टी सरकार ते सेंट्रलाक आसा आणि गोंय गोवानूय आसा पळय, हे तांगेलो फेलियर। परत आमी लास्ट टायम सांगिल्लें, हृदयनाथानूय त्या पद्दतीन मेन्शन केल्लें 2019 ते 21 पर्यंत गव्हर्मेंटान कांयच रिप्रेझेंटेशन फायल करूं नाशिल्लें सुप्रीम कोर्टान, हलगर्जीपणा। कारण तांकां थंयसर काँग्रेस सरकार सत्तेर आयिल्लो तुगेलो BJP सरकार सत्तेर आयिल्लो जाय आशिल्लो त्या टायमार, आनी ताज्या खातीर म्हादयचो बळी दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी खऱ्या अर्थान बळी दिलो। ह्या लोकांक फक्त सत्ता जायी, तांकां लोक ते उदका विना मरू, जेवण खाण नासू, तांकां कांय पडिल्लें ना, तांकां फक्त सत्ता जायी। आनी ह्या सत्तेच्या पोटी तांच्यांनी जितले हे विशय जे आसा पळय, इलिगॅलिटीज आसा ती गोंयान जावं नॅशनल लेवलाक जावं
सगळे कडेन पाड घातिल्लें आसा. मोदी आज येवन सांगता की आपूण 400 पार वतलो म्हणून. तुवें बाबा बेरोजगारी वाडयली, वता थंयसर तुगेले सगळे कमोडिटीज म्हारग जाले. ते मागीर गॅस जावं, फ्यूल कमोडिटी जावं, एडिबल कितें जावं, खाणारे कितें वस्तू जावं, सगळे म्हारग जाले. आनी तरी पूण तूं सांगता की आपूण 400 पार वतलो म्हणून. सगळ्यांक हांव सांगता जशें इलेक्ट्रल बॉन्डाची ताकद म्हणजे तांचे कडेन जी आतां विटामीन एम आसा पळय, हे सगळे कितें तर बॉन्ड हे तांचे कडेन आसा, पयशे आसा. ती विटामीन एम लक्षांत दवर, तूं वयर घेवन वांगडा वचचो ना. पण हे देशाक सांबाळण्या खातीर म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयान आज जागृत जावपाची गरज आसा. घराघरांनी लोकांनी वचून पयली एक गजाल सांगपाची गरज आसा. ज्या लोकांनी आमकां उदकाक मारले ते हाज्या फुडें जेवणाक मारतले, हाज्या फुडें एज्युकेशन काबार करतले, हाज्या फुडें जे जे विशय आसा पळय ते फक्त लोक करता. आयज वर्ल्ड वॉटर डे. वर्ल्ड वॉटर डेच्या निमित्तान सगळ्या गोंयकारांक परबी भेटयता. आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार एक तर वर्ल्ड वॉटर डे, आनी ह्या दिसाक आमकां अशें लक्षांत येता गोंयभरान की ऑलरेडी उदकाची कमतरता जाणवपाक लागली. म्हणजे नळाक जें उदक सकाळीं 8 वतालें आनी रातचें 8 येतालें तें आतां 7 वचपाक लागलां आनी रातचें 9 येवपाक लागलां. सो इतलो इफेक्ट जो आसा पळय तो पडपाक लागला उदकाचेर. ओपा वयर उदक पर्यंत, सॅलिनिटी वयर पर्यंत पावपाक लागली कारण उदकाचो फोर्स कमी जाल्लो आसा. रगाडा जी आसा नदीचे तुमकां कंडिशन खबर आसा कितलें पोल्युशन रगाडान जाला तें. आनी ह्या सगळ्या हेचेर जर आमी विचार केलो जाल्यार आमकां केंद्रबिंदू जो दिश्टी पडटा पळय तो म्हादय. आतां म्हादयच्या आंदोलना बद्दल कांयच उलोवपाचें आमकां ना सद्या, कित्याक म्हादयचें आंदोलन लोकां पर्यंत पावलें. प्रत्येक गोंयकार गोंयांत राव, गोंया भायर राव, देशा भायर राव, म्हादयचें अवेरनेस हे लोकां पर्यंत पाविल्लें आसा. आयज अशी परिस्थिती आसा की सुप्रीम कोर्टान मॅटर आसा, फक्त आमचे सुप्रीम कोर्टान मॅटर एडमीट जाले म्हणून सरकारचे जैत मनयताले. ते सरकार आयजच्या घडयेक हतबल जाला अशें आमकां दिसता. जशें विजय सरदेसायान म्हटलें की आंधळे, बेड्डे, कुड्डे असले सरकार जे आसा पळय ते खरोखरच जाला. कारण व्हायोलेशन्स एका सुप्रीम कोर्टानी ट्रिब्युनलाचे व्हायोलेशन जे आसा ऑर्डरीचे इतल्या प्रमाणात जाता आनी जायत आयिल्ले आसा. आनी कंटेम्प्ट पिटिशन एक पेंडींग आसतना देर इज अनदर कंटेम्प्ट. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की कर्नाटक गव्हर्मेंटान ट्रेंच मारून आतां उदक वळोवपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे इतले ट्रेंच मारसर आमच्या गोवा गव्हर्मेंट कितें करताले, न्हिदलेले काय कितें असो प्रश्न एक आमकां मोठो पडटा. दुसरो प्रश्न असो आसा की आतां गोवा गव्हर्मेंटाक जेन्ना खबर आसा ट्रेंच मारल्या म्हणून, जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट एक्शन घेतली काय ना. तर आमचें अशें स्पश्ट मत आसा की ती एक्शन घेवची ना. कारण भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षान सांगला की दिस इज जस्ट अ पॉलिटिकल गिमिक म्हणून. जर इट इज अ पॉलिटिकल गिमिक जर सदानंद शेट तानावडे म्हणटा, पॉलिटिकल खेळ जर म्हणटा आनी तेवटेच्यान पॉलिटिकल खेळ करून जर आमचो म्हादय जर तुमी वळोवन व्हरतात जाल्यार तुमचें कसलें घाणेरडें राजकारण चलता गोंयांत पळय तें गोंयकारांनी आतां पळयल्लें आसा. तेका लागून सदानंद शेट तानावडेच्या स्टेटमेंटान आनी कांयच जावचें ना जो सदानंद शेट तानावडे म्हणटा पळय म्हादयच्या विशयान कांयच जावचें ना, म्हादय आमचीच उरतली, तुमी कांय प्रयत्न करनासतना कशी उरतली हे भारतीय जनता पार्टीन सांगूंक जाय आनी ह्या गोंयच्या सरकारान सांगूंक जाय. कारण केंद्रान जे सरकार आसा तेच गोंयान आसा सरकार, थंय काँग्रेस सरकार आसा म्हणजेच ऑपोजिशन सरकार आसा. पूण ऑपोजिशन सरकार आसून सुद्दां अजून जर काम करता आसत जाल्यार केंद्रूय न्हिदला आनी गोंयचें सरकार न्हिदला अशें आमचें म्हणणें आसा. तेका लागून एकूण ह्या जे कारभार जो चल्ला त्या कारभाराचो आमी सगळे गोंयकार म्हणून निशेध करतात आनी सरकाराक शिटकावणी दिता की बेगिनात बेगीन कंटेम्प्ट पिटिशन तेंच्यांनी ह्या बाबतीन तरी घालची. सील्ड एनवलपाची वाट पळोवची न्ही. कारण आमचो जो बदामी म्हणून जर बसला तो सील्ड एनवलपाची सुप्रीम कोर्टान धाडटा पळय त्या बदामीकूय हटोवपाची मागणी केल्ली आशिल्ली. तेज्या नंतर प्रवाह म्हणून येयला, तो प्रवाहय न्हिदलेलो प्रवाह जाल्लो आसा. हे सगळे म्हादयच्या बाबतीन जे आमचे गोंयचे सरकार जे आसा पळय गोंयच्या सरकाराचे अपयश हे लोकांसमोर दिश्टी पडटा. पण आज परिस्थिती अशी आसा की देर आर वेरियस वेज ऑफ डायवर्टींग इश्यूज. कर्नाटका इज इनटू डायवर्शन ऑफ म्हादय आणि भारतीय जनता पार्टी गोवा इज इनटू द डायवर्शन ऑफ वेरियस इश्यूज. लोकांचे लक्ष एका जाग्यार केंद्रीत उरचे न्ही म्हणून 10 विषय भारतीय जनता पार्टी हाडटा आणि वेगळे वेगळे विषय हे लोकांसमोर दवरता. आणि असे विषय जे आसा जे ज्वलंत इश्यू आसा जे आमकां डे टू डे लागता इश्यू ते इश्यू चिड्डोवपाचो प्रयत्न जे आसा पळय ते भारतीय जनता पार्टीचे
गोंयचें सरकार करता आनी ह्या सरकाराचो आमी निशेध करता. म्हादईचेर एक कमिटी फॉर्म जाल्ली आहा ते काय तेजेर एक्टिवनेस दाखयना. म्हादईचेर कमिटी जी फॉर्म केल्ली आसा तेजो चेअरमॅन म्हाका दिसता तो सुभाष शिरोडकर मिनिस्टर आसा. ताणें काल एक्चुअली स्टेटमेंट केला की कंटेम्प्ट पिटिशन घालतलो म्हणून अशें आमकां आयकपाक येलें. केन्ना घालतलो म्हणजे उदक वळयतकीर घालतलो की काम सुरू जालां तेन्ना घालतलो. आनी हाऊस कमिटीचें तुमी आतां पर्यंत काम कितें केलें तें कोणाकूच खबर ना. हावजाकूय खबर आसपाना कित्याक आमी काय हावजान ना पूण हावजाच्या लोकांकूय खबर आसपाना की हाऊस कमिटीन काम कितें केलां. सो हो सगळो एक फार्स कमिटी काडप भारतीय जनता पार्टीची एक सिस्टम आसा की ते एक कमिटी काडटा आनी कमिटीच्या हातान कितें तरी दिता आनी ती कमिटी न्हिदता. दीस इज देअर सिस्टम फॉर सो लॉंग आनी ह्या कमिटीचो कांयच फायदो ना. गव्हर्मेंटान सिरियसली काम करूंक जाय. म्हादय वाचोवपाक लागून पावलां जी उचलूंक जाय ती वेवस्थीत उचलूंक जाय अशें आमकां दिसता. भारतीय जनता पार्टीन फाटल्या दिसांनी प्रवाह म्हणजे म्हादयचो विशय आसा प्रवाह हांगा फॉर्म जातकच गोंयांत ताजें ऑफिस आनी आतां गोंयकारांक बरें जातलें. गोंयचो इंट्रस्ट म्हादयच्या संदर्भात राखपा खातीर आमकां बरें जातलें अशें मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट आशिल्लो. पूण जेन्ना आतां ते ट्रेंच मारपा लागले तेन्ना ते आमचो मुख्यमंत्री अजून ताणें एक स्टेटमेंट काडूंक ना. तो न्हिदला. अदरवायज तो खंय तरी विकसीत भारत आनी विकसीत गोंय ह्या करपाक भोंवता आसतलो. विकसीत गोंय जेन्ना तूं म्हणटा जाल्यार म्हादय डायवर्ट करून गोंय विकसीत जातलें. म्हादय डायवर्ट करून गोंयकारांचें कल्याण जातलें. म्हादय डायवर्ट करून तुमी कितें साध्य करूंक सोदता. हो खरो म्हणजे प्रश्न जो आसा हो गोंयकारांनी ह्या येता त्या इलेक्शन जे आतां सादारण म्हयन्या देड म्हयन्याचेर पाविल्ले आसा हो खरो म्हणल्यार प्रश्न करपाक जाय. उत्तर गोंयचो खासदार आसा सध्या आनी आतां तो कंटेस्ट करता ताका प्रश्न करूंक जाय ताणें म्हादयच्या संदर्भात पार्लमेंटान कितले विशय काडले कितले ताणें प्रश्न घाले ते सोटोवपा खातीर ताणें कितें प्रयत्न केलो हे प्रश्न जे आसा. कारण वी से दॅट म्हादय इज अवर लायफलायन आनी लायफलायनीचेरूच जर ते उलयना लायफलायनीचेर तो उगी रावता हो खासदार जाल्यार म्हणजे हाजे सारकिले निर्लज्जपणां गोंयकारांनी खरें म्हणल्यार उठून आतां जाप विचारपाची गरज आसा. सरकार असंख्य स्कॅम्स चालूच आसा. जसो स्मार्ट सिटी स्कॅम आसतले सामके निकृश्ट दर्जाचें काम जें आसा हें चालू आसा. त्याच बरोबर जॉब्स जो म्हत्वाचो सगळ्या घटकाक सगळ्या लोकांक भुरग्यांक तरणाट्यांक लागता असो विशय आसा हो जॉब. फाटल्या दिसांनी पावर डिपार्टमेंटान लायन हेल्पर जॉब्स डिक्लेअर केल्ले आनी ताज्यो एग्जाम्स जाल्ल्यो. आनी आमच्या लक्षान अशें येता की आमच्या एका सोर्सिसांतल्यान आमकां लक्षान आयलें आनी हांवें ताजे डॉक्युमेंटूय हाडला. एक नंबर म्हणजे एनरोलमेंट नंबर 454589 हो एनरोलमेंट नंबर कोण तरी सुभानी गौसलाल पटेल हाचें नांव आसा. तो एग्जामीक एबसेंट आसा. तुमच्या मुखार मुद्दम दाखयता हांगा पळयात 4589 एबसेंट म्हणटा पळय. ओके तशें बाकीचे आसत एबसेंट ना अशें न्ही पळय खूब जाण एबसेंट आसा पूण व्हेरी पर्टिक्युलरली हो तुमकां नंबर 4589 हो सुभानी गौसलाल पटेल हो एबसेंट आसा थंय पण हो पास जाता आनी ताका नोकरी मेळटा. हे गजब सरकार अजब सरकार हे म्हणजे जो एबसेंट आसा आतां हो पर्टिक्युलर मनीस गौसाल सुभानी गौसाल पटेल हो खंयचो गुजरातच्यान ताणें पेपर बरयला आनी थंयच्यान पोस्ट करून धाडला आनी तो हांगा फिजिकली एबसेंट आशिल्लो काय कितें कित्याक नांव जशें पळयलां तो इज फ्रॉम गुजरात हें कळटा. म्हणजे हांगा एका वटेन गोंयकारांक संदी दितले अशें म्हणटात गोंयकारांक फुडें काडटले अशें म्हणटात आनी हो एबसेंट आशिल्ल्या मनशाक जो त्या एग्जामीक प्रेजेंट ना अशा मनशाक पासूय जाता तो आनी तो सिलेक्टूय जाता. हे सिलेक्शन ताजें हांगा आसा. ऑफिस ऑफ एक्झिक्युटीव इंजिनियर इलेक्ट्रीक डिव्हिजन 7 कुडचोड्यार
लाइन हेल्पर न खाऊंगा ना खाणे दूंगा, फटिंगपणा जावची ना, लोकां खातीर काम करतले ही गॅरंटी कोणाची? मोदी की गॅरंटी, प्रमोद सावंताची गॅरंटी, सदानंद शेट तानावडची गॅरंटी, किसकी गॅरंटी? म्हणजे एबसेंट आशिल्ले लोक सुद्धा आज पास जातात आणि तांकां नोकरी मेळटा. म्हणजे हातून कितले मोठे करप्शन जालां, हातून कितले मोठे घूस घेतले आसतली हे आमकां खबर ना. बट वी आर चॅलेंजींग दीस. आमी हे चॅलेंज करपाचें आसा. हे एंटायर प्रोसेस जो आसा हो फॉल्टी आसा. हे सिलेक्शन जे जाल्लें आसा इज टोटली फॉल्ट हाजेर सिलेक्ट केल्लें आसा. कारण एबसेंटाक तुम्ही पास करून ताका तुम्ही जॉब दिल्लो आसा. आमी कोणाच्या पोटार येना, पण दीस इज ऑल टुगेदर इनजस्ट. कोणाक तरी बाबा ती नोकरी मेळटा आशिल्ली, म्हाका दिसता खंयच्या तरी आमच्या गोंयकाराक मेळटली आशिल्ली नोकरी, ती कोणाक तरी तो सुभानी, गौसलाल पटेल हाका ती